नमस्कार, माझे नाव सुलभा देसाई, वॉर्ड नंबर 5ची पंच मेंबर. तुम्ही फाटल्यान पळयता आसतले की एक सुंदरशें माणकुलेशें घर आसा. ते आमचे बाय रेश्मा नकुळ माळशेकर यांचे जावन आसा आणि तेका हे घर आमचे डॉक्टर दिव्या राणे आमचे MLA आसा तेंच्यांनी हे तिका हेल्प करून दिलेली आसा. तिजी घराची पयलींची परिस्थिती पळोवन गेले जाल्यार ते केन्नाय पडटा अशे परिस्थितीन आसले. जेन्ना रेश्मा माळशेकर म्हज्या कडेन आयली आनी तिणी म्हाका आपली परिस्थिती सांगली तेन्ना हांवें आनी आमचो एक्सपॉन्स कृष्णा तेणी दोगांनी मेळोन तिजी परिस्थिती भाभी पर्यंत पावयली आनी आयज हे सुंदरशें घर भाभीन तिका दिल्लें आसा. हांव आमचे MLA भाभीक थँक्यू म्हणटा की जशी ह्या पयलीं आमच्या सगळ्यांची तिणें हेल्प केल्या तशीच ह्या फुडें बी करपाची. भाभी थँक्यू, तुमचे देव बरें. माळशेकर रेश्मा नकुळ माळशेकर उलयतां. मावशी गांवांत रावतां. म्हज्या घराची अशी परिस्थिती आसली की म्हज्या घराक एक दीस रावपाक अशेंच नासलें. केन्ना फसवून पडत हें सांगूंक शकनासलें. आमची MLA दिव्या राणे हाणें म्हाका घर बांदून दिलें आनी हाच्या घरान सुशेगाद आतां तिच्या रिणी आसा. देव तिका खूब बरें करूं. देव तिजें सांगूंक शकना इतलें देवान तिका सामकी बरी दवरूं आनी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सुलभा देसाय आनी आदलो पंच आमचो कृष्ण बाबू गांवकर हेका देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका जे कोणी ह्या घराक लागून मदत केल्या तेंचें सगळें देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार, माझे नाव सुलभा बाळकृष्ण देसाई, विलेज पंचायत मावशीची पंच मेंबर. तुम्ही फाटल्यान पळयता आसतले की एक सुंदरशें माणकुलेशें घर दिसता. ते जावन गेलां आमचे बाय रेश्मा नकुळ माळशेकर हांचे. तेज्या पयलींची घराची परिस्थिती पळयली जाल्यार एक दीस काडपाक तेका पॉसिबल नासलें भितर, कारण ते पयलींचें मातयेचें घर आशिल्लें आनी त्या कारणान ते पावसान एक केन्ना तरी पडटलें अशें परिस्थितीन आसलें. जेन्ना रेश्मा माळशेकर म्हज्या कडेन आयली तेन्ना तेणी आपली परिस्थिती सांगली. तेन्ना हांवें आनी आमचो एक्सपॉन्स कृष्णा तेंचे आमी दोगांनी मेळोन तेजी परिस्थिती भाभी कडेन पावयली आनी भाभीन विदीन 24 आवर्सान आपलो ऑफिसासून मनीस धाडलो आनी तेणी तेंची परिस्थिती पळोवन तिका एक बरेंशें घर बांदून दिलां. हांव आमचे MLA डॉक्टर दिव्या राणेक थँक्यू म्हणटा की जशी ही ह्या फाटी आमच्या फाटल्यान आसा तशीच ह्या फुडें आमची रावपाची अशें हांव तिच्या कडेन मागता आनी देव बरें करूं म्हणून सांगता तेंकां. थँक्यू.